म्हाका बसीन वचप म्हणल्यार इतलो वाज येता न्हू. सो गायज पळया हे बॅग कितले बारीक जाले ते आता. हे बॅग जे आसा न्हू हे माझ्या मावशेले चेडवाले मिस्टरान हाडले तेका. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गॉन फॅमिली फायल्स. सो ब्लॉग स्टार्ट करता हांव रातचो 12:15 सुमार. आता 12:15 जायत बी आसतली. हय 12:15 जावन गेली आणि आतां जेवली आमी वदळ, पूण आतां बसलेली मातशी. सो आतां न्हू तुमकां बॅग कलेक्शन दाखयता. लास्ट ब्लॉगान तुमकां सांगलेलें हांवें कितें तरी दाखयतलें म्हणून ते बॅग कलेक्शन म्हाज्या मावशेल्या चेडवालें. सो ते कितें तरी करता सद्या, काम करता. सो ते येतकीर मागीर तुमकां तेजें बॅग कलेक्शन दाखयता. कितले तेजे कडेन हँड बॅग्स, पर्सीस कितें कितें आसता तें. सो लास्ट टायम येयलें न्हू तेन्ना दाखोवपा आशिल्लें, बट तेन्ना मातसो टायमूय मेळना, गडबड जाली. सो आतां म्हणटा आयज दाखोवया. लेट जाल्लो आसा पूण दाखयता. एंड हेअर कलर जो आसा तो तेजो फाल्यां सकाळीं दाखयता. आतां सद्या केस अजून तेजे तितले वले आसा, वले केसांचेर कळपाना न्हू. सो फाल्यां सकाळीं दाखयता तुमकां. तेणें लास्ट व्लॉगान तुमकां दाखयल्लो हांवें कलर घातलेलो तो. सो व्लॉग कंटिन्यू पळयात कंप्लीट. आणि चॅनल जर नवी आसा चॅनलाचेर जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. काय 12:30 जाली आणि आतां आमी कलेक्शन दाखयता. आतां सगळें पातळून दवरला, दाखयता तुमकां एक एक करून कितली बॅग्स आसा. हांव सुद्दां अजाप जाली इतली बॅग्स पळोवन. सो हांव तुमकां अशेंच सांगता. हे कसले, हे कितले गो हेजे हे बॅग. हे पळया हे जुटाचें बरें हेवी आसा बॅग. हे पळया गायज. पयलीं तुमकां बॅग्स दाखयता तेजी कलेक्शन कितलें आसा तें हांगा. हें पळया इतलें पातळून दवरलां. तर रँडम एक एक दाखया काडून. हे पळय हें दाखय गो, हें कशें फोल्ड करपा तें. हें खंय घेतलें तें हें ऑनलायन घेतलेलें. कितले तेजे कितले तेजे 400. सो काय हे बॅग पळय, म्हाका बॅग खूब आवडलें न्हू. इतलें व्हडलें जाता बॅग आनी फोल्ड केलें म्हणटकीर बारीकशी पर्स जाता तेजी. कलर सुद्दां बरो आसा आनी मटेरियल सुद्दां बेस्ट आसा हेजो. हें पळया कितलें व्हडलें जाता तें. केदें व्हडलें बॅग जाता पळय. फूल आतां फोल्ड कर आनी दाखय पळया. पैसे घेऊ सो गायज पळया हे बॅग कितले बारीक जाले ते आतां फोल्ड करतकीर. सो तो अशें तुमी खंयी व्हरपाक शकता. हे बॅग टुराक बीन वयतना एक्स्ट्रा जर तुमकां जाय जाल्यार अशें व्हरपाक शकता आनी मागीर जाय तेन्ना अनपॅक करपाक शकता. सो केदें व्हडलें बॅग आशिल्लें आनी कितलें बारीक जालें पळया. सो हें जें आसा हें म्हाका सामकें आवडलें. हें बॅग जें आसा 1200 खंय. आनी भितर कितें आसा हेका कोण आसा गो. हे बॅग बेस्ट दिसता पळोवपाक. बॅग जें आसा न्हू हें म्हाज्या मावशेले चेडवाले मिस्टरान हाडलें तेका. खंयच्यान हाडलो गो कोलवा. सो हें बिचा वयल्यान हाडला कोलवा सावन. बरें दिसता बॅग पळया गायज. क्यूट शेप स्लिंग बॅग लास्ट इयर हाडलेलें खंय. आनी हेंवूय स्लिंग बॅग, हेंवूय बरें दिसता. हें वाव हेंवूय बरें दिसता क्यूटशें. हें पळया गायज. हें म्हाका हेंच आवडलें, हेजें हँडलूच आवडलें. खूब हेवी आसा हें हँडल. खंय घेतलेलें हेंवूय बरें दिसता. हें पळया हें न्हू कोणाक भुरगीं बीन आसा तेंकां बरें. हें सगळें हितून कपडे बिपडे सगळे जातले ल्हान भुरग्यांचे. हो पावच, हे बॅग, हें पळया बटुआ. हे कितें म्हणटा गो संजन. बटुआच न्हू लग्नाक बीन व्हरपाचो. हो बटुओ जो आसता तेणें म्हाज्या लग्नाक घेतलेलो खंय साडयेचेर मॅचींग. ब्लू कलर साडी न्हेसलेलें तें. सो तेचेर मॅचींग घेतलेलो हो बटुओ. आनी हे बॅग पळया गायज
हे न्हू असले म्हाजे कडेन एक आशिल्लें हांवें बॉम्बेच्यान हाडलेलें पर्पल कलर हे सो तेणें बीन हे बॉम्बेच्यानूच हाडलें पुण्यांतल्यान ओके पुण्यासान हाडला थंय आनी हे न्हू अशें ओपन जाता दाखयता तुमकां हे अशें एक सायडीन सुद्दां घेवपाक मेळटा कॉलेजीक बीन वयतना तशें सुद्दां जाता आनी एक अशें ओपन करपाचें आसा सो अशें सुद्दां घेवपाक मेळटा ती पर्स टायप सुद्दां करपाक मेळटा तेजी 2 चेनी आसा तेका पळया हे एक बारीकशें जूट बॅग हो पळय आनीक बटू हांगा लग्नाक व्हरपाचो हो पावच दाखय हो पावच पळया गायज काय बरें दिसता तो बोडगेश्वर जात्रे हो पळया नेपाळ टुराक गेले तेन्ना सो हे नेपाळच्यान हाडला तेणे टुराक गेले तेन्ना हे पळया हे फेस्ताक घेतलेलें हे 200 न्हू गो फेस्ताक घेतलेलें 250 बरें हेवी आसा हें बॅग हे वय नेपाळ हे पळया गायज फॉर एवर यंग ओरिजिनल फ्रॉम कोरिया स्लिंग बॅग हे ओल्ड आसा तेगेले केन्नाचे गो हे कॉलेजीचे वय लग्न जालें तरी आतां कॉलेजीचे बॅग अजुनूय आसा सांबाळून दवरला हे पळया हे हँडबॅग गिफ्ट केल्लें मेकअप बॉक्स खंय हे हांवें फर्स्ट टायम पळयलां मेकअप बीन घालपाचें सगळें भरलां हें पळय तितून कितें कितें हें पळया मेकअपाचें सामान भरलां सगळें बंद कर आनी हें काय हें पळया केदें व्हडलें बॅग पळया हें कपडे बिपडे व्हरपाचें हें कोणें हाडलेलें गो कितले रुपये मॉलान घेतलेलें केदें व्हडलें आनी हें पळया हेंवूय बीन हें म्हाका कोणें दिल्लें तें कसलें तें कोणा दिल्लें म्हाका दिल्लें दिसता तें ओके असलें हें बरें आसा आनी हें पळया हें असलें म्हाजे कडेन व्हडलें आसा असलें सप्तका घेतलेलें हें कितलें 200 हय हांवें 200 पूण म्हाजे व्हडलें आसा हें आनी हो पळया बारीकसो एक पावच आनी हे तो पावच पळया इतलोसो ल्हानसो पावच हें पळया सामकें एस्थेटीक लूक आनी शो हे अजूनय यूज करून हय आनी शो स्टॉपर दाखयता तुमकां ओके शो स्टॉपर मागीर हे गायज हे पळया सामको एलिगंट लूक दिता सामको बेस्ट आनी तितून सुद्दां पिशव्यो भरलेल्यो आसा आनी कितल्यो आनी शो स्टॉपर दाखयता तुमकां सगळ्यांचे आनी बेस्ट जें आवडलें म्हाका सामकें हे तेणें खंय तरी ते हनीमुनाक गेल्ले तेन्ना घेतलेलें खंय सामकें बेस्ट आसा आजून यूज करूना कांयच पळया लेदर बॅग हें सामकें बेस्ट दिसता पळोवपाक बॅग पळया सामकें कितें म्हणटा तें आय कॅचिंग कशें पळोवपाक सामकें लो आनी पयल्यार सामको असो लूक इतलो बरो दिसता बेस्ट दिसता हें बॅग कलर पळय म्हाका इतलो आवडलो न्हू रॉयल ब्लू कलर पळोवपाक सुद्दां कलर बेस्ट दिसता हें कितें हो पावच इतले बारीक बारीक पावच सगळे भरून दवरल्या आनी हितून पळया कितलीं बॅगां आसा ती वाव हो कलर पळय गो ही सगळीं बॅगां न्हू बेश्टी ती वाव खंयची गो तें नैना कलेक्शन कसली येताली नैना कलेक्शनान हांवें हाडलें तेन्ना वायटान आशिल्ली बरो दिसता गोल्डन चकचकीत कितली बॅग्स भरून दवरल्या पळया सामकें बॅगांक पिशें जर कोणाक सोयरी बीन कोण ब्लॉग पळयता न्हू गायज जर सोयरी कोण ब्लॉग पळयता आनी जर कितें फंक्शन आसलें संजनागेर जाल्यार प्लीज तेका न्हू पर्सी बॅग्स हँडबॅग्स असले कितें तरी गिफ्ट करा ते सामके पिशे बॅगां इतले सो आनी तुमकां न्हू चिंतपाक नाका कितें दिवपाचें गिफ्ट तुमी हँडबॅग्स बीन कितें गिफ्ट करपाक शकता हें पळया हितून सुद्दां अशी भरलेली आसा अश्यो पिशव्यो बॅग्स कितें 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 भरलां कितले आसा पळया हें सुद्दां बॅग बरें दिसता पळोवपाक हे सो क्यूटशें इतलेशें येदेशें कचुआ बॅग पळया गाय 2 हात सुद्दां ना 1.5 हात आसा कचुआ बॅग बरें दिसता पळोवपाक ल्हान भुरग्यांचें सामकें क्यूट हें बीन श्रियंशा हाडला बाबूक 2 बॅगां हें बीन बरें दिसता पळोवपाक हें पळया हेजी सायज आनी हेजी सायज पळया कितली बारीक आसा हो पळया हे पयलीं येताले असले
पाउच कसे पैसे आसा मुदी तू हां यूज करता आणि हे पळय आनी एक जस्ट फॉर यू ओरिजिनल फ्रॉम कोरिया हे सुद्दां बरें दिसता बॅगाचेर एक फ्लावर केला ते न्हू अशें कित्याचें गो हें प्लास्टीक ते हेजे पिशवेचे बरें फूल तयार केला आणि हो एक मणी आसा हांगा मोठोसो The next day. वाटण्या खंय आसतली टिफिन घेतले मुगो टिफिन घेतले मुगो सांजे घेवन येता मागीर बाय बाय गुड मॉर्निंग राती आमी न्हिदले कितले लेट सामकी आनी आतां सकाळीं 7:30 कितें 7:30 जालें दिसता म्हाका न्हिद पडनाशिल्ली म्हाका ती अलार्माचो टायम म्हाका हें जाला म्हटल्यार यूज टू 5 हांव ऑटोमॅटीक जागे जाता अलार्म लायनासतना सुद्दां आनी मावशेले चेडूं जे आसा ते गेले कामाक ते पार्लरान वयता कामाक सो ते पावले बसीर आनी आमी वयतली सांजची अयांश अजून उठोना आनी आमी मागीर 4:00 4:30 बसीर वयतले म्हाकाय सारकी खबर ना बस कितल्यांक ती 4:45 खंय सो आमी 4:45 वयतली आनी 4:45 म्हणल्यार पावतली फोंड्या मागीर पळोवया कोण मेळटा आमकां फुडें आनी हे पळया बँगल म्हाज्या नायटीक मॅचींग हे सारके सो गायज पळया हांगा गेल्यार कसली कसली झाडां लायल्या ती गुलाबाचे सदाफुली हांगा पळया वाव हे मातशे युनीक कशे एक आणि हे पळय हांगा आणि क्यूटशी बारीकशी तुळस सो गायज हो पळय लास्ट व्लॉगान तुमकां हांवें पोस्ट केलो तो दाखयलो पूण टेस्ट करून पळोवच नाशिल्लो सो आयज सांगता तुमकां कसो जालो तो काल सकाळीं केल्लो काल सकाळीं काल दनपारां गेल्लो आनी म्हाका याद सुद्दां ना पोस्ट केलो तो आतां याद जाली आतां मावशेन याद केली फ्रिजान दवरलेलो सो आतां खावन पळोवया कसो जालो तो हो आर्टिफिशियल पोज आसा गायच्या दुधाचो न्हू आर्टिफिशियलचो पावडर मेळटा न्हू तेजो केला आनी रेसिपी शूट करतले म्हणल्यार हांव त्या टायमार न्हिदली आनी म्हाका उठोवच ना कोणें ही दनपारां आमी न्हिदले त्या टायमार केला तेणी तो सारकें गायच्या दुधाचो कसो जाता न्हू सेम तसो जाला कांयच फरक ना सो मुद्दम केन्ना जर शॉपार खंय मेळटा हो शॉपांनी सो भुसारी शॉपार बीन मेळटलो तुमकां पावडर मेळटा न्हू पॅकेट सो हांवें हो बागायतारान एकदां पळयल्लो पॅकेट पळयलें पूण हांवें कसो करपाचो खबर नाशिल्लो पूण जसो तुमी गायच्या दुधाचो करता न्हू सेम तसो प्रोसिजर आनी सेम टू सेम कांयच फरक ना जसो गायचो दुधाचो पोस लागता न्हू सेम तसो लागता मुद्दम केन्नाय ट्राय करून पळया हाडून आणि का जेवता मरे बस सारको बस सो गायज फायनली हेअर कलर रिवील करता आतां पळोवया कितलो कलर येतो दाखयता तुमकां सो तुमी सुद्दां हो कलर हायलायट कलर यूज करपाक शकता इतलो बरो कलर येता हो पळया गायज काय बरो कलर येयला मातसो चड टायम दवरूं नाशिल्लो न्हू गो फाटले मातशे चड टायम दवरलेले फुडले बरें येयला संजय बरें येयला सो नेक्स्ट ट्यूजडे वयतलें हांव मावशेगेर आनी मावशे चेडवाक सांगतालें म्हाकाय बीन कलर घाल म्हणून हेअर कलर तसो घालतकीर बरें दिसता कलर पळोवपा सुद्दां सो पळोवया आनी हे पळय हांवें कितले शॉर्ट केल्या केस आनी 3 जायत येयली आतां आनी 4:30 बस खंय हांगसरल्या फोंड्या वचपाक सो आमी आतां वयतलीं थोड्या वेळान आनी दनपारां इतलो पावस पडला एक दडक मारून गेली व्हडली आनी आतां पळयत जाल्यार वत
कडकडीत आनी गरमी खूब जाता सामकी फेना पोंच्या सायडीन वचोनूच दिसना इतली गरमी आनी मातशें भायर बसलेलें हांव गॅलरीन हांगा आनी इतले घामा पावले न्हू सो पळोवया आतां कशें कितें जाता तें बसीचो प्रॉब्लम आमचे थंय वचपाक 4:45 म्हळ्यार फोंडें पावतली दिसता सो मागीर पळोवया कोण बकरो बीन सांपडटा जाल्यार घरा पावपा आमकां नाजाल्यार मागीर बसीर वयतलीं चड करून सो गायज जालें आमचो टायम वचपाचो आनी व्हिडिओ शूट करपाक टायमूच मेळना बेगीन आतां वयता आमी बसी कडेन सो आतां आमी बसीन वयता मोलेच्यान फोंडा म्हाका बसीन वचप म्हणल्यार इतलो वाज येता न्हू खंय बसीन वचपा म्हणल्यार वाज येता म्हाका आतां ही मावशी फोर्स करून आपयता म्हणून येयला हांव ते बीन अयांशाक बीन मागीर बॅग बीन सगळे कपडे बिपडे घेवपाक म्हाका वाज येता गाडयेन कितें जाता जाय तितले कपडे भरले हाडले अशें बसीन बीन गेले म्हणटा लिमिटेड कपडे घेवचे पडटा सो आमी आतां वयता बसी कडेन 3:40 कितल्यांक पावणी 4 बस आनी 3:40 येयली 5 मिनटां उरल्या बसी ही पळया चलताक अन्वी मावशी खावशी अयांश आनी हो पळय हायवे पावली हायवेर पावली हायवेर पळया काय हांगा पावसान बरोच पावस पडलो वदळ पावस पडून गेलो फाटल्यान येता ए सायडीन राव तुमकां आनी मोदी एकटी बस ना ती साखळे आमकां पावता म्हळ्यार 4:30 बस वयतली कितें खाता रे तूं बॉक्स खाता खंय आसा आनी वडय थंय बॉक्स धर हे पळय थंय आं चला खंयचे बसीर वयता सोयांशांनी हांव आतां चलत वयता बस स्टँडा वयल्यान वयले बाजारान हां पांय दुखले म्हाजे बरोन येयले आनी खामा पावळे एक वाटेन एकान धर खंय सो गायज बसीक न्हू आनी अर्दवर उरलां अर्दवर पावण वर सुमार 5:40 येता बसांनी आतां 5:05 जाता ते आसा सो आमी आतां वयर पार्लरान बसता मातशी मावशे चेडवा फुडें पांय बीन बरोन येयले म्हागे अयांशा फूल बस स्टँडा वयल्यान वयले बाजारान पर्यंत चलत घेवन येयला हांडीर मारून देंवपा तयार ना कसोच फ्रुटी बिल्लो बस स्टँडार असो हेवटेन बस स्टँडार फ्रुटी बिल्लो आनी चलता चलता ताका पोटान दुखोवं लागलें धर म्हणपा मागीर खामा पावळे म्हाका हें पळय काड हांगा हें पळया गायज आमी थंय बसलेली वचोन बस स्टँडार हेजे कडेन बस स्टॉपार येते राव रे या रे 5 मिनटां बस शाक न्हू बस वचर सूख लागना आतां या खंय मातशें अर्दवर सुमार बसली आमी मातशें फ्रेश जालें हांव आनी आतां वयता बसी कडेन धांव नाका रे बसी कडेन वयता आतां जाली 5:40 5:35 जाली 5 मिनटां उरलीं आनी सो गायज पावली आमी एकदाची घरा टेंशन जालें म्हाका बसीन कशें पावतलें काय म्हणून सो पावली संवय ना बसीची गरमी जाता सामकी घामाच्यो पावळे वता केन्ना वचून न्हाल्यार पुरो जाला सो आयचो व्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका नेक्स्ट व्लॉगान बाय बाय